आयज एक इम्पॉर्टंट विषय घेवन येयल्लो आसा आणि तो म्हणजे आमचे जे जंगल आसा आंबेवदक सावर्डे ह्या वाठारांत जे जंगल आसा ह्या जंगला भितर कसल्या कसल्या तरेची फुलां फळां किंवा आमचे पक्षी आसतले हे आमकां खूब पळोवपाक मेळटा। आयज हांव असोच येयल्लो आमच्याच गांवांत भोंवपाक तेन्ना म्हाका दिसून येयलें की वाटेन वयता आसतना खुबशीं फुलां फुल्लेलीं आसा। पावस वचोन जेन्ना गीम स्टार्ट जाता तेन्ना खूब तरेची फुलां आमकां ह्या रानांत पळोवपाक मेळटा। आनी तुमी जाणाच आसतले की पयलीं एक स्कुलांनी शाळेंनी सुद्दां एक दिसाचें वनभोजन आसतालें, पूण आतां आमी तें फक्त एक दिसाचें करता, पूण तेजे उपरांत आमी खंय तरी विसरोन वयता आमचें जंगल जें आसा तें। जंगला भितर आमी जेन्ना पळयता की खुबशे लोक वाज येयलो की खंय भोंवपाक वयता, बिचार वयता जावं आनी खंय वयता। अशा वेळाचेर समज जर तरी अशी लागीं जंगलां आसलेलीं, जर लागीं जंगलांनी जर आमी वसत जेवण करून सुद्दां वचोन बरीं झाडां आसा झाडाच्या सावळेक सुद्दां बसून आमी जेवपाक शकता। आनी तुमकां सांगपाक म्हळ्यार आयज व्हिडिओ करपाचें कारण म्हणजे ही जी फुलां बरीं फुलां दिसता तुमकां म्हाज्या फाटल्यान, ही फुलां खातीर म्हाका हो जे आमचे जंगलाची जी हे म्हणटा आमी तेका खुशालकाय आसा ती हांव तुमकां दाखोवपाक सोदतालो। आनी इतलो बरो आनंद मेळटा ही जेन्ना फुलां पळयत तेन्ना, आनी ह्या फुलां कडेन जेन्ना उबे रावतले कोणी येवन ह्या फुलां कडेन सेल्फी मारच्यो जी आमकां पावसान एकदांच पळोवपाक मेळटा, अशीं फुलां आमकां गीमभर सुद्दां पळोवपाक मेळना। ही जी आसा हांकां रानांतलीं घोटलां म्हणटात। ही फक्त पावस जेन्ना सोंपता तेन्नाच फुलता, मागीर हीं झाडां खंय तरी मरतात किंवा तेंचें बीं जें आसता तें उरता हांगसर आनी परत एकदां पावस पडलो म्हणटकीर तें किल्लोन येता आनी आमकां बरींशीं फुलां ही दाखोवन वयता। तर सांगपाचो विशय म्हणजे इतलोच की आमी जर आमचे लागीं जंगल आसा मुद्दम करून येवचें ते झाडां मुळांनी बसचें जेवचें आनी ह्या जंगलाचो बरो आस्वाद घेवचो, जेणे करून मन जें आसा हें खुशाल जावन वयता, एक आनंद मेळटा। आनी ही झाडां आमकां खूब कितें सांगतात, पूण आमी तें समजून घेवपाक जाय, झाडां वाचोवन दवरपाक जाय। आमचो जो गांव आसा स्पेशली आंबेवदक सावर्डे जो गांव आसा आनी जे बाकीचे वाठार आसतले जे रानां बरीं निव्वळ रानां आसा ही लोकांनी सांबाळून दवरलेलीं आसा। लोक तेंकां झाडां मारिनात किंवा लोक अशे झाडांची नाशाडी बीन हेवटेन केल्ली दिसून येना, पूण तरी आसतना सांगता की झाडां वाचयात, झाडांक जगपाक दियात आनी त्या झाडां कडल्यान जो फायदो आमकां मेळटा, बरो आनंद मेळटा त्या झाडां मुळांनी बसले म्हणटकीर, तो तुमी घेवचो। सो तुमी पळयता आवाज तुमचो आमचो अशेच विशय आमी घेवन येतले तुमचे मुखार।